भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm 119 वर्स 105. मोगाचेनो सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकला. जिवे उतार जीव दिवचे उतार आज अशें म्हणटा की तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. आज उतार अशें म्हणटा की तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की जेजू आमच्या जिविताचो उजवाड. जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. तर म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतरान हो सकाळी सोळ आमी आराम करता आसतना देवाचे उतार आमकां जिवीत दिता, बळ दिता, सकत दिता. कित्याक आमी वाचता आसा हर एका दिसा आमी वाचता Psalm 107 वर्स 20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. ह्या सकाळीच्यो जिवे उतार आमच्या काळजांत रिक्त आसतना आमच्या हाडांनी जीव आसतलो मात्र न्ही आमच्या शिरांनी तो जीव वळोन येतलो. कित्याक देवाच्या उतरांत सकत आसा. त्या खातीर म्हणटा की देवाचे उतार प्रत्येक तरान आमकां हर एका वेळा हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की कित्याक देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो आज सकाळीच्या वेळा एक उतार आमी अशें घेवन आसा Psalm चॅप्टर 119 वर्स 105. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. उजवाड म्हज्या वाटेचो. इस्रायल परचे देवान जेन्ना इजिप्तांतल्यान भायर काडले त्या वेळार तांकां मेळ्ळो तांबडो दर्यो. म्हज्या मोगाचेनो उसामोल दर्यो त्या सुवातेर मेळ्ळो जांफ्रो जाल्यार देव तांच्या पक्षाक रावलो. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 सकाळीच्या वेळा म्हणटा जुवां प्रमाणे शुभ अर्थान आविस्वर 1 वर्स 14 अशें म्हणटा की कित्याक म्हळ्यार शब्द मनीस चलो आनी शब्द आमच्या सवय आसा. तर म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतराची सकत अनुभव करता आसतना देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. बापा हो सकाळचो वेळ तुवें आमकां दिलाय. ह्या सकाळच्या वेळा तूं आमकां राखून व्हरताय, सांबाळून व्हरताय. एक घडी आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. बापा तूं विस्वासी
बापा तूं दयाळ जावन आसाय, तुझ्या भुरग्यांचो तूं मोग करताय, तुझ्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसाय. हर एका दिसा तुझ्या भुरग्यांक तूं राखताय आनी सांबाळटाय. कोणेय सणलेले संवसारांत तूं तुझ्या भुरग्यांक सांगच्यात आसलो सोडच्यात आसलो देव न्ही, कित्याक तूं विस्वासी देव जावन आसाय, तूं दयाळ जावन आसाय, तूं काकुळटा जावन आसाय. बापा हर एका दिसा तुझ्या भुरग्यांच्या दोळ्यांत ते तुका तूं पळोवन आसाय. हर एका दिसा तुझ्या भुरग्याच्या काळजाचे अत्रेक तूं जाणा आसाय. त्या खातीर सकाळचेर तुका अर्घ येता बापा. बापा तुझ्या वर्त्या मोगान तूं आमकां भरते आसाय. बापा हो सकाळचो वेळ आमकांच आमी तुका समर्पण दिता. तुका अर्घ दिता आसतना, तुका वाकणटा आसतना, तुका दिनवा आसता आसतना, तुका स्तुती करता आसतना तुझ्या मोगाचो अनुभव आमी नियाळटा. तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या मोगान आज आमकां भर. सकाळच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां दी. सकाळच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां दी. सकाळच्या वेळा ह्या लायनीन आसा जण एकल्या, ह्या सकाळच्या वेळा ह्या मागण्यान भाग घेतल्या जण एकल्या तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां दी. आज हांतुळ्ळां आसल्या, पिडेन आसल्या, कश्टांतल्या, दुखा गळयतल्या तुझ्या मोगाचो अनुभव आमकां दी म्हणून तुका आमी परत मागता आसतना तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवा आसता, स्तुती करता. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या मोठ्या गायन ते भाग घेता आसतना देवाक अर्घ दिया. सकाळच्या वेळा देवाक स्तुती करया आमी, ताका वाकणया, ताका दिनवास या. एफएस घराच्या पत्रांत 20:10 आमकां अशें म्हणटा. एफेशियन चॅप्टर 6:10 आमकां अशें म्हणटा. निमाणें एक उतार, सौम्या सवे रावून तुमी बळवंत जायचे.
सौम्या सवे रावून तुम्ही बळवान जायचे. अनेक उतार अशें म्हणटा की आमकां एफेशियन चॅप्टर 6 वर्स 17 पयल्या म्हणटा की आमकां पयल्या म्हणटा सौम्या सवे रावून तुम्ही बळवान जायचे. ओन्ली सौम्या सांगता. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा की सगळ्या मनशा कुळाक सुटकेचे सडवणेचे बाचवीचे एक नाव जावन आसा ते जेजू ते जेजू जेजू. त्या खातीर उतार म्हणटा की सौम्या सवे रावून तुम्ही बळवान जायचे. आज ब्रेस्ताराच्या दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू ओन्ली सौम्या सांगता. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक देवाचें चित्र आयकते आसा. सदां मिसाच्या बलिदानां भाग घेते आसा. दनपारच्या आराधना भाग घेते आसा. कितल्याय भावमणे भितरल्यान सकत मेळ्ळा. कितल्या वेळ वायटा पाट करचे सकत मेळ्ळा. कितल्या वेळ वायट सोडूंक सकत मेळ्ळा. म्हाका उडास आसा म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट हांव सुमार 3 म्हयन्या पयले एका रितीरेंत आसतना एक तरणाटो म्हणटालो पारगांवांतल्यान सिर्फ ह्या रितीरे खातीर आयला. आनी तो म्हणा लागलो की सुमार थेंब हांव शिकोवन जालें. सुमार 7-8 म्हयने म्हाका कामूच मेळनातलें कामूच मेळनातलें कामूच मेळनातलें. आनी जेन्ना ब्रदर तूं बँगलोर कन्वेन्शनांत आयिल्ल्या वेळार त्या कन्वेन्शनांत भाग घेतले. भाग घेता आसतना म्हाका नाका आसलें जाल्यार कशें म्हण हांव भाग घेवन आसलो. आनी भाग घेता आसतना म्हाका कळ्ळें की एक मुची अस्कतकाय म्हाका आडयते आसा. एक मुची अस्कतकाय आज म्हजे उदरगती वचूंक म्हाका अडकळ दिते आसा. त्या दीस दुसऱ्या दिसा कन्वेन्शनाक कळ्ळें की जी म्हजे भितर आसा ती संवय म्हजे भितर अस्कतकायची संवय. हर एक दिसा हांव इल्लेशे ड्रग्स घेतालो. चड न्ही इल्लेशे घेतालो. दुसरें नाका सल्ले वायट भितर मग्न जावन आसलो. तिसरें म्हजी म्हणली एक वायट फ्रेंडशीप आसली. आनी अशेंच आसता आसतना कितले ट्राय केल्यार म्हाका भायर वचूंक जायना जालें भायर वचूंक जायना जालें. ह्या दुसऱ्या दिसाच्या कन्वेन्शनाच्या वेळार एक कितें उतार म्हज्या काळजाक लागले. आनी हांवें चिंतलें कित्याक हांवें भाग्यवानपणान जिवंक नसो. कित्याक हांवें पवित्रपणान जिवंक नसो. कित्याक हांवें भाग्यवान जावंक नसो. एक पटी ही संवय सोडचे आनी नवें जिवीत जाता. पळया देव म्हाका वाटूक तें करतलो म्हणलो हे बरोसो म्हज्या काळजांत उदेलो. हे बरोसो म्हज्या काळजांत उदेलो. त्या दिसाची रितीर मुग्ध जाली. त्या दिसा म्हज्या फ्रेंड्सांक सांगात वचोना ना वायट संवयेंत हांव पडोंक ना. दुसऱ्या दिसा 11 दिसा रिटीड त्या दिसा म्हज्या दोळ्यांत इतली दुकां भरून आयली की सगळ्या आराधनाक दोळ्यांतली दुकां कळून हांव रडलो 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 रडलो. लास्ट असो निचेव केलो आनी मुखार ह्या वायटाक हांव पाट करता. ह्या वायटांत हांव पडचो ना. म्हज्या मोगाचे न्हू ते लास्ट म्हजें. तो भाव म्हणा लागलो की 2 म्हयन्या भितर म्हजी विजा आयली. आज हांव रितीरे गेल्या ब्रदर देवाक अर्घा दिवच्या खातीर फाटल्या जायत्या म्हयन्यांत जायत्या वर्सांत असल्या बनकणीत त्या सौम्यान म्हाका सुटका आनी सडवण लाभयलें. कित्याक म्हळ्यार उतार म्हणटा की आमकां बोवा पुरवेन सौम्या सवे रावून तुवें बळवान जायचे. ह्या संवसारा सवे न्हय म्हजे कोणी दिता म्हणल्या कोणी भासवणी दिल्या उतरां सय न्हय. सौम्या सवे रावून तूं बळवान जाता वयस जाला तो सोमी तुका चलोवन व्हरता. दुसरे उतार म्हणटा पळया म्हज्या मोगाचे न्हू बाचवाचे देणे तुमचे शिरास्ताळ म्हूण घेया. पवित्र आत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतार जावं तुमची तालवार. देवाचे उतार जावं तुमची तालवार. म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशे काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक पेटो कासवाक पळोवन टोटायस कासवाक पळोवन म्हणा लागलो की तूं केदाळारी जमेनूच आसताय. केदाळा पळय तुवें कांयच करूंक जायना जमेनूच आसताय. 4 मिनटां वचत जाल्यार 1 घंटो तुका लागता. ताकाच कासव म्हणा लागलो की ना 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 हांव शार्प आसा. ताकाच म्हज्या पेटो म्हणा तर तूं शार्प आसा जाल्यार एक काम कर हांगा मुखार एक फोंड आसा व्हडलो फोंड आसा गुंड आसा. एक काम कर हांव आनी तूं दोगी जाण उडया. कोणाक चड मार लागताय पळय कित्याक कोण शार्प आसा म्हणून तुका कळटा. जायत म्हणा लागलो कासव आनी दोगी जाणां पेटो आनी कासव त्या फोंडाच्या लागीं वचून उबे रावले. म्हज्या फोंड एक गुंड आसतो फातर आसता सगळें आसा. आनी कासव म्हणा जायत पेटो म्हणा जायत 1 2 3 दोगी जाण जंप करी लागले. मग जंप करता आसतना कासवान कितें केलें ताजे पांय दोनी भितर घाले ताजी गोमटी भितर घाले आनी सगळें ताणें धांपून सोडलें. कवर जालो तो. कित्याक म्हळ्यार पाटलांनी घट आसा मुखलांनी घट आसा कांय ताका बादाक जायना अशें तें सांबाळलें आनी कासव जंप मारलो पेटोय जंप मारी लागलो. म्हज्या मोगाच्यो निमाणे दोगी जाण फोंडान पळोवंक आनी दोगांय जाण एकामेकाक पळयता आसतना पेट्याच्या मांड्याक लागला पेट्याच्या हाताक लागला पेट्याच्या पांयाक लागला मात्र कुडी पुरो घाय आनी पेट्याक उठोवंक जावना.
जेन्ना कासो बरें करून पांय भायर काड गोमटी भायर काड म्हणटागी आतां शाणो कोण म्हण कळ्ळें गी कित्याक म्हणल्यार म्हज्या फाटल्यान घट कवच आसा मुखल्यांनी घट कवच आसा तातूंत म्हजे पांय भितर घाले हांवें गोमटी भितर घाली आनी सगळें बंद केलें त्या खातीर म्हाका कांय लागूना म्हज्या मोगाचें न्हू उतारा जशें म्हणटा की बरोबरचे उतार म्हणटा की पळा एफेशियन चॅप्टर 6 वर्स 17 म्हणटा की बाच्यावेचे देणे तुमचे शिरास्थान म्हूण घेया बाच्यावेचे देणे तुमचे शिरास्थान म्हूण घेया परतर म्हणटा पवित्र आत्मो दिता ते देणे पवित्र आत्मो खंयचे देणे दिता पवित्र आत्मो दिता ते देणे देवाचे उतर जावं तुमची तालवार म्हज्या देवाचे उतर वाचले फाटल्या वर्सांत देवाचे उतर बरोवन दवरला कितले घरांनी हांवें पळयल्या वेळार म्हज्या मोचेन कितले लोक रिटायर्ड येयल्या वेळार म्हणटात की म्हाका ब्रदर 4 बूक बरोवन दवरला 3 बूक बरोवन दवरला देवाचे उतर वाचून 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 आमी जिवीत परिवर्तन जाला देवाचे उतर बळवंत जाला देवाचे उतर म्हज्या पुता भायर वयची विसा मेळ्ळा कशें देवाचे उतर एक मेरिकल गी वय म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना देवाचे उतार वाचूंक सुरू करते एक तुज्या काळजा भितर पयलें मेरिकल जाता तुज्या काळजा भितर पयलें परिवर्तन जाता तुजें काळीज लासूंक सुरू जाता तुज्या काळजांनी वर्ती बदलावण जावंक सुरू जाता तुज्या मोतींत अनेक बदलावण जाता म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जिवीत देवाचें उतर बदलिता जायते देवाचें उतर वाचता तशें अद्भुतां जाता म्हूण न्ही देवाचें उतर वाचल्या द्वारी भितरल्यान अद्भुतां जाता तुजे आडे मोडून पडटा दोंगर समतोल जाता काश्यदाराची पूड जाता लोकडाचे आडंबे सगळे मोडून वता लोकडाचे आडंबे सगळे मोडून वता तर म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक आमी देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरून नजो कित्याक देवाच्या उतराचेर फातयो नजो कित्याक ते उतार परत्यान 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 वाचूं नजो उतार हांगा म्हणटा की एफेशियन चॅप्टर 6 वर्स 17 बाच्यावेचे देणे तुमचे शिरास्थान म्हूण घेया पवित्र आत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतार जावं तुमची तालवार देवाचे उतार जावं तुमची तालवार म्हज्या मोगाचो तरणाटो म्हणटा की हांव कितलो वेळ बायबल वाचता मात्र गे हांव कामाक वयता देवाचे उतार घालत वता देवाचे उतर रिपीट करता देवाचे उतराचे सगळ्यात हांव अनुभव करता ब्रदर जे कितें इतली वर्सां म्हज्या जिवितांत पळोवना हे सगळे फाटल्या वर्सांनी हांवें पळयलें केदाळा सोम्या ते आयिल्ल्या वेळा उतार म्हणटा की एफेशियन चॅप्टर 6 वर्स 10 सोम्या सवे रावन तुमी बळवंत जायचे देवाच्या उतरां ते रावन आमी बळवंत जायचे देवाचे उतार आमच्या काळजांत ते अचापा करता देवाचे उतार आमच्या जिवितांत अचापा करता कशें पयले परिवर्तन हांगातावन सुरू जाता दुसरें परिवर्तन हांगातावन सुरू जाता तिसरें परिवर्तन डिट्रॉनॉमी 28:8 तुवें हाताक घाल्ल्या सर कामाचेर ती परिवर्तन सुरू जाता म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत कासो कसो शार्प आसलो कासो म्हणटा की म्हज्या पाठीक कवच आसलें मुखल्या आनी हृदयाक कवच आसलें त्या खातीर हांवें सगळे म्हजे पांय हात आनी गोमटी भितर घाले आनी म्हाकाच हांवें राखून व्हेलें त्या खातीर आमी देवाच्या उतरां ते बळवंत जाल्ल्या वेळा ह्या सगळ्या वायटांतां देव आमकां राखून व्हरता कित्याक आमकांच आमी सुरक्षीत तरान आज दवरूंक साध्य आसा ओन्ली देवाची उतार त्या खातीर म्हणटा की परतून पळया एफेशियन चॅप्टर 6 वर्स 11 म्हणटा देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतांतरा विरुद्ध जय करूंक तुमकां तांकां सारके देव दिता ते कवच तुमी नेसाचे आमचे झूज फकत मनशा विरुद्ध न्ही अंतराळार आसल्या अधिकारी आनी अधिपती विरुद्ध कित्याक परतून म्हणटा देवाची उतर आमकां म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे झूज फकत मनशा विरुद्ध न्ही आमच्या भावा विरुद्ध बहिणी विरुद्ध घोवा विरुद्ध बायले विरुद्ध न्ही आज अनेक सकत आमचे विरुद्ध काम करता देवाच्या उतरा द्वारी ह्या सक्तेचे वयर आमकां जैत उरूंक जायता देवाच्या बळवंत सक्ते वयर देवाची बळवंत सकत अनुभव करून ह्या खोट्या स्पिरिताचेर आमकां जैत उरूंक साध्य जाता त्या खातीर आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 17 म्हणटा की तुज्या विरुद्ध वापरूंक गेलेली खंयचीच हत्यारां सुफळ जायना जेन्ना तूं देवाच्या उतरां बळवंत जावन आसताय देवाची उतर जिब्यार आसा देवाची उतर मोतींत आसा देवाची उतर काळजांत आसा कोणीय तुका फसोवंक जायना कित्याक देवाचे उतार तुका जागयता देवाचे उतार तुका वायटा तो निवारता देवाचे उतार बाच्यावेच्या वाटेक होवन पावयता साम 91 वर्स 1 म्हणटा की परमोन्नत देवाच्या सावळेंत आमी रावूंक जाय एकडी म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे दोळे धांपया त्या खातीर आज म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात न्हू साम 107 वर्स 20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरें केलें एकडी आमचे दोळे धांपया मानक्या वेळा मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता आसतना हे सकाळीच्या वेळार आमी मागता तुज्या उतरांत जीव आसा तुज्या उतरांत सकत आसा तुज्या उतरांत पदवी आसा बापा तूं विस्वासी
तूं दयाळ आनी काकुदा जावन सांग. कितलो लोक आज आयसीयूत आसा, कितलो वेंटिलेटर आसा, कितलो मरणचितणीर आसा, कितलो लास्ट स्टेजर आसा, कितलो लोकांच्या जिवितांत होप नासतना जियेते आसा. बापा आज सरेंडर करता जण एकल्या आमचेले मागोवंक सांगल्या. ऑनलायन ह्या मागण्यान भाग घेतल्या हर एकल्या भाव भयणा तुजी दैवी सकत तांचेर वते. आयचो दीस तांचो आशिर्वाद असो, नंदन असो, बेसांव असो, कुरपेसो दी. सगळ्या वायटांत निवार बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आज आमच्या कोणें माग म्हणला ताका जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कुरपेनी भर म्हणून तुजेले परत मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान एक दीस आमी अनाउन्स करनासा. ते अनाउन्स आयकता आसतना आमचे यूथ बापूरबाईचे कन्वेन्शन अरेंज केला. प्रत्येक आमचे कोंकणी कावन्सल, आर्चडायसिस बॉम्बे कोंकणी कावन्सल आनी सगळ्यांनी मेळून म्हज्या मोगाचे न्हू ही बापूरबाईची युथाची रिट्रीट इंग्लिशान आसतली दाबर भवनात. ह्या व्हडा संख्येन तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या तरणाट्या धाडा कित्याक बँड्रांतून बस आसतले आनी रिजिस्ट्रेशन लिंक हांगा आसतले. देव तुमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी आनी तसो आयचो दीस वर्त्या बेसांवांनी भरलेलो जावं दी. आमेन. लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज सप्टेंबराच्या 11 तारखेर ब्रेस्ताराच्या दिसा चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर विशेष आराधन सगळ्या पिडेस्तां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर आसतले. संजेर 7 वरांतावन 9:15 मुशेर जण एकली भाव भयणी बॉम्बेंत आसली येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच फाल्यांच्या दिसा सप्टेंबराच्या 12 तारखेर म्हयन्याच्या दुसऱ्या शुक्रारा विशेष आराधन 2:45 तावन 4:15 मुशेर डिवायन मर्सी चर्च मीरा बायंदर ह्या सुवातेर आसतले. जण एकल्या भाव भयण्याक डिवायन मर्सी चर्च मीरा बायंदर एक विशेष वोत्त्याचे आपोणे जावन आसा. मीरा रोड बायंदर आनी नियर बाय सुवातेर रावतेली लोकां ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. There will be a Konkani Bible Convention and Healing Service on Saturday, 13th of September from 9 a.m. to 1:30 p.m. This convention will take place at Slough, UK. Father Joseph Edatu, Father Lawrence Norona, Brother Prakash D'Souza and other priests will be present for this convention also. To register for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. For further details, kindly contact 074747 I'll repeat, for more details, kindly contact 074747 Come in large numbers and experience the blessings of the Lord. तशेंच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 19, 20, 21 सप्टेंबर 19th, 20th, 21st शुक्रार सोनवार आयतार 3 दीस विशेष ओपन कन्वेन्शन आनी हिलिंग सर्वीस आसा केला. जागो जावन आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर नुएम गोवा ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश आनी टीम तशेंच इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लिश आनी इंग्लिश ट्रान्सलेशन इन कोंकणी आसतले. ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 24 सप्टेंबर 21st, 22nd, 23rd, 24th 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार. ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर आसतले. एक विशेष आपोणे तुमकां जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करूंक. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th till the 28th of September for all the youngsters. The retreat will be conducted in English at Tabor Ashram, Raite Village, Kalyan. We invite all the youth to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. To register yourself for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. Share this poster with your friends also. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. फ्रँकी फर्नांडीस म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता.
तो म्हणटा हांव वायट सवयेंत बली जाल्लो आनी म्हाका ह्या वायट सवयेंतून भायर येवचे खातीर म्हज्या बायलेन डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जावन आसा Acts chapter 4 verse 12, Psalm chapter 142 verse 7. ही देवाचें उतार सदांच कळनासतना म्हजें बायल म्हज्या खातीर उसार नासलें, मात्र न्हय म्हज्या बायलेन म्हाका डिवायन मर्सी पंगडाचें मागणें धाडलें आनी तें लिंक हांव सदांच ओपन करून पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावडतान हांव मागो नाशिल्लो. म्हाका ह्या वायट सवयेंतून भायर काड देवा म्हणून येवकरिस्तांत हजर आसल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव मागो नाशिल्लो आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आसल्या स्वादीक जेजू मारिफात हांव त्या वायट सवयेंतून भायर आयला. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 142 verse 7. बंद कणेंतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयलाय. प्रेज द लॉर्ड. वेनेसा म्हणली बायन कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा थोड्या तेंपा पयलें हांवें म्हज्या नीट एग्जामा खातीर आनी म्हाका बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळचे खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान मागो नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका एका बऱ्या मेडिकल कॉलेजींत सीट फावो जाल्या. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 143 verse 1. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक, तुज्या विश्वासीपणान म्हजे विनवणेक कान दी, तुजे न्याय नितीन म्हाका जाप दी. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची आनी आपल्या सुनेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत आनी म्हजी सून कॅनडा वचूंक PR विजा खातीर राखून आसली आनी ती विजा मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तशेंच म्हजो नातू एका बऱ्या इस्कॉलांत ताका एडमिशन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव आनी म्हजी कुटुंबादारां सांगाता मेळोवन उसार नाशिल्लें हांव आनी तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागो नाशिल्लें हांव आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या सुनेक आनी म्हज्या पुताक विजा फावो जावन ती थंयसर कॅनडा बऱ्या रितीन वचून पावल्यांत. तशेंच म्हज्या नातवाक शॉनाक एका बऱ्या इस्कॉलांत एडमिशन फावो जालां. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Isaiah chapter 65 verse 24. तांणी उलो मारचे आदीं हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. प्रेज द लॉर्ड. रवीना वाज म्हणले बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव सुमार तेंपातावन कामाच्या सोदनेर आशिल्लीं. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां Psalm chapter 9 verse 9, Psalm chapter 46 verse 1. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं, मात्र न्हय सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू मारिफात म्हाका 1 वर्सांचें कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस काम फावो जालां. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार.